एक बरोदीस दिवन तुमकां समेस्तांक आज पयले पोटी आमी वाचता अंत्योकांत थंयसर शिंपडलेले पवित्र सभे थंयसर तांचे गूण पळोवन पवित्रत्म्याचें तें काम पळोवन थंयसर आशिल्लो लोक हें नवें जिवीत पळोवन थंयसर आशिल्ल्या लोकांक क्रिस्तांव म्हणून क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार म्हणून नांव दितात. वय भाव भयणीनो, थंयसर क्रिस्ताक परगट केल्ले वरवीं क्रिस्ताची जिणी ते जियेल्ले वरवीं थंयसर तांकां नांव पडलें क्रिस्ताचें. थंयसर पाटलावदारी क्रिस्त हांव म्हणून थंयसर नांव तांकां पडलें. वय भाव भयणीनो, आज आमकांय तशेंच भाव भयणीनो, जो कोणी पवित्रत्म्याक घेता, कोण नवें जिवीत बापा थंय एक जावन जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून बापाच्या एकवटांत पवित्रत्म्या मार्फत थंयसर एक जाता, ताचें जिवीत नवें जाता. शुभ वार्ते वरवीं मात्र हें साध्य. आनी शुभ वार्ता आज आमकां जेजू सांगता, हांव आनी बाप एकच आणि मुझे थंय बावार्थ दवरल्या हर एकल्याक बापाच्या हातान दिला. आणि बापाच्या हातान दिल्ल्या कोणाय की मुझे तावन ओडून काडूंक जायना, तांकां नाश करूंक जायना म्हूण सांगता. वय हांगासर पळयल्यार स्तेफानाक मारून घालें तर स्तेफानाचो नाश जालो गी ना, ताची कूड मात्र तांणी नाश केली, पूण ती कूड ही थंयसर जिवंत उठोवच्या आत्म्याक आमकां दिला. जो कोणी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता ताका नवो आत्मो जेजू क्रिस्ताचो आत्मो मेळटा आनी तो आत्म्यांत मात्र न्ही नवो जाता बगर थंयसर ताचे थंय भावार्थ दवरून जियेल्ले वरवीं जेजू क्रिस्त परत येताना ताची कुडी परत पुनर्जीवन जाता आनी तो नवो जाता. जेजू क्रिस्ता बरी आमी जाता आनी ताच्या सर्गींच्या एकवटांत एक जाता असली बरी खबर त्या लोकांक कळीत आसली आनी ते शिंपडले जाल्यार हर एका घडये तांकां उलोवंक सांगूंक जियोंक एकच आसले विशय जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसलो. आज भाव भयणीनो, आमी पळोवया आमकां खंयची विशय आसा जेजू विशयांत उलोवंक. आज आमकां कितें आसा जेजू क्रिस्ता विशयांत सांगूंक, जेजू क्रिस्ता विशयांत जियोंक. आज आमी कशीं जियोन आसा, कितें उलोवन आसा आनी कितें करन आसा, आमची परीक्षा आमी करून पळोवया. जर तर हो जेजू क्रिस्ताचो आत्मो आमचे थंय आसा जाल्यार खंडीत आमचें उलोवणें ह्या संवसाराचें न्ही बगर सर्गीचें जाता. आमचें काम ह्या संवसाराचें न्ही बगर सर्गीचें जाता. आज आमी जेजू खातीरच जियेता, जेजू परत येता म्हणून आमी जियेता. असले संगती आज आमचे थंय घडून आसात गी. आज अंत्ययुगांत त्या क्रिस्तांवांक पळयत आसतना, त्या लोकांक पळयत आसतना क्रिस्ताक तांणी देखलें. आज आमकां पळयत आसतना क्रिस्ताक देखून आसात गी. बगर दुसरो कोण गी दिसून आसा गी. आज आमचीच परीक्षा आमी करुया. बगर जो कोणी जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक घेतला जाल्यार खंडीत असले संगती आमचे थंय घडतात भाव भयणीनो. जर तर आमचे थंय जेजू क्रिस्ताचो आत्मो ना जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ताक सेरवाल्ली न्ही. आमकां नांव आसूंक पुरो पूण आमचे गूण बिंगड जावन आसात. तर आज पदकाक पाठ करया, कित्याक जेजू आमकां दिवंक आशेवचें ह्या संवसाराचें जिवीत न्ही बगर सस्नीक जिवीत दिवंक आयला आनी तें सस्नीक जिवीत आमचें जायचें. आदाम कितें होगडायलें तें परत आमकां मेळाचें. बापाच्या सांगात आमी रावपाचें, बापाची भुरगीं आमी जायचें आनी ताच्या एकवटान जियेचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा. तर ही शुभ वार्ता आमी आयकुया, ताचे थंय भावार्थ दवरया आनी तें सस्नीक जिवीत आमचें करून घेवया. आमेन.